लोकशाहीचो सालाजार रूल हो बीजेपी सरकार आयज यंत्रणा पुलिसांक काढून हांगा जो मॅजिस्ट्रेट आसा जो मामलेदार आसा ताका घालून आमकां भायर दवरिल्ल्या. आमी जेन्ना जॉब विचारपाक वयता हो जॉब कित्याक लागून आसा हो गांवच्या लोकांक लागून आसा इनलिगलिटी हे करता हेंकां भितर उडोवपाक जाय आसलें मग आयज आमकां भायर दवरिल्ल्या. आयज आमकां प्रश्न विचारपाक दिना प्रत्येक वेळ अशें करता लोकांक समज फेस करपाक जायना रेजिग्नेशन दिवचें लोकांक फेस करपाक जायना आनी ह्या ऑफिसरांनी रेजिग्नेशन दिवचें आमी परत सांगता हे भायले ऑफिसर बसले हांगा हे भायरचे येयल्या हेका गोंयचे कांयच पडलेले ना गोंयचे लोकांचे आनी गोंयचे सैमाचे ह्या ऑफिसरांक कांयच पडलेले ना हे बेगा घेवपाक येयले ऑफिसर आनी तेका लागून येयना येवपाक जाय हांगा येवचे लोकांक आन्सर करचो एवरी टायम 5-5 जाणांक वचपाक खंयच्याच कायद्यान बरोवन ना 5 जाण वचपाचो आयज ऑफिसराक रायट आसा. हेच्या पयलू ऑफिसरांक अशें दिसतालें की कोण आवाज करची ना कोण उलयची ना आमी आवाज करपाक आसा हांगा बसतले उठची ना जेन्ना परत ती ऑफिसर हांगा येना जेन्ना परत ती ऑफिसर हांगा उलोवन सांगिना की बाबा हेजे स्टॉप वगड हाडटा विवो काडटा ऑफिसर वोटिंग करे आज ऑफिसर रडोन दाखयता आमकां लागून जाय न्हू ऑफिसर काय मंत्र्याक लागून जाय आमकां म्हणटा इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह हांगा भायर बसयता ते दिसा ऑफिसान गेले तांकां कोणाक कॅर नासलो तो ड्राफ्टमॅन दिवकर आसा तो बिंदास आसा भायले येयले व्हडले व्हडले हॉटेलांचे व्हडले व्हडले बिल्डरांच्यो फायली ओपन करून ते बिजी आसा सायनी मारपाक पयशे घेवपाक पयशे मेळटा तांकां हफ्त्यागिरी चालू आसा ही वतिका आसा हफ्त्यागिरी चालू आसा ताका लागून सगळे पास केल्या सगळे हफ्त्यागिरी चालू आसा आनी हेच हफ्त्याक लागून आयज गोंयचे पाड पडला आयज लोक मरता 25 जाण आरपोरा मेले हेंका लागून हे चोरांक लागून चोरता हे आयज हे गोंय एक घर आसा मुखेलमंत्र्यान पळोवनी जेन्ना बापायचे लक्ष